हांव आसा केप्यां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ग्राउंडाचेर आनी ह्याच ग्राउंडाचेर आसा डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेराचो हो स्विमींग पूल. आतां हो तुमकां हो स्विमींग पूल शांत दिसता आनी शांत दिसपाच्या फाटल्यान एक कारण म्हणल्यार हांगा जी भुरगीं पयलीं खंय तरी स्विमींग शिकपाक येतालीं ती आतां येयनात, तशेंच लोकय येयनात आनी हेजें कारण आसा हांगा जो कोच आसपाक जाय आसलेलो तो कोच ना. आतां हो सिजन आसा, ह्या भुरग्यांक खंय तरी सुटी पडलेली आसा, हीं भुरगीं हांगा स्विमींग शिकपाक येतालीं पूण आतां खंय तरी बंद जालें. आतां येतात पूण खंय तरी एडमिशन करपाक मेळना कोचाक लागून. आतां हे स्विमींग पुलाची बी परिस्थिती बी तीच आसा, कारण ही पळोवंक शकतात सगळे जे चॅनल आसात ते सगळे गेल्ले आसात. जे उडी मारपाचें आसा तें खंय तरी हालता, त्या खातीर तेजे उबें रावल्यार वचून खंय तरी पडोंक शकता कोणचें भुरगें. तशेंच उदक सामकें खोदूळ अशें दिसता आनी सगळे जे हे फाटल्याच्यान तुमी ग्लास पळयतात, जनेलां पळयतात, तेजे ग्लास गेल्ले आसात. तशेंच बाकीचे जे सगळे हांगा हे इतलो लाखांनी पयशे खर्च करून हो जो स्विमींग पूल बांदला, तेजें जें इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदलां तें खंय तरी सगळें इलें पेड्ड्यार जायत आसा.